आकाश नाईक आणि त्याचे काही वांगडी जे फ्रेंड जे असतात हे काल ह्या वॉटरफॉलाचेर येयलेले न्हावपा खातीर हांगासरल्यान ते नाल्या उपरांत ती खण जी बाय मारलेली आसा पळय ती मेवल्या तांकां। कमीत कमी ना म्हणत जाल्यार 5 ते 6 मिटरां मेरेन खोल ही बाय आसा। काल जो इन्सिडंट घडलो वो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलो। काल एक ट्रॅजिक घटना जी घडली पर्वरी पुलीस स्टेशना वयलो एक PC पुलीस कॉन्स्टेबल तेजे काही वांगडी जे फ्रेंड आसले ते ज्या जाग्याचेर काल न्हावपा खातीर येयलेले तो जागो हांव तुमकां आतां दाखयता। हो जो तुमकां दिसता हो तो जागो जशें काल सांगलेले की एक खंड आसली म्हणून ह्या खणीचेर जेन्ना ते पावलेले पूण आयज जी इन्फॉर्मेशन आमकां मेवले की ती एक उदका खातीर एक बाय खोदलेली म्हणून आनी ती बाय कांय कारणाक लागून तेजें बांदकाम जें आसा हें स्टॉप केलें आनी ती ओपनूच आसली आनी पावसाच्या टायमार ह्या जाग्याचेर जास्त प्रमाणात उदक जें आसा हें भरलें वयता। कमीत कमी ना म्हणत जाल्यार 5 ते 6 मिटरां मेरेन खोल ही बाय आसा आनी आयज सगळे गांवचो जो लोक आसात पळय तो आयज हांगासर पावलेलो आसा। आमी तेंच्या कडल्यान जाणून घेवया की काल जो इन्सिडंट घडलो त्या हेचेर गांवचे जे लोक आसात पळय ते आयज कितें म्हणूंक सोदतात। आयज आमी पावल्या थिवी सिरसय कोणशेर हांगासर ज्या जाग्याचेर काल जो एक इन्सिडंट घडलो पर्वरी पुलीस स्टेशना वयलो PC एक पुलीस कॉन्स्टेबल वॉटरफॉलाचेर गेल्लो आपल्या काही फ्रेंडां वांगडा आनी थंयसून जेन्ना तो सकला देंवतालो वाटेर ताका एक झर लागता मेळटा ताका आनी थंयसर आमी काल एक मेन्शन केल्लें की एक खण आहा म्हणून थंय। पूण आयज आमकां अशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की ती एक खण न्हू ते काही प्रोजेक्टा खातीर हांगासर एक उदका खातीर बाय मारलेली पूण ती बाय जी आसा ही कांय कारणाक लागून बंद पडली ताका स्टे येयले पूण ती खणून ती ओपनूच दवरली आनी ताका उदक लागलें। सो पावस जेन्ना पडटा त्या पावसाच्या टायमार आमी पळयता की जास्त प्रमाणात उदक जें आसा हें हांगासर भरता आनी उदक भरल्या कारणान अंदाज आहा पळय तो अंदाज येयना। आयज आमी मुद्दामूच ह्या जाग्याचेर येयला हे पाहणी करपा खातीर। आमच्या वांगडा गांवचो काही लोक ह्या गांवचो लोक हांगासर येयलेलो आसा की काल जो इन्सिडंट घडला तेचेर पाहणी करपा खातीर। आमी जाणून घेवया की आतां गांवचो जो लोक आसा तो ह्या हेचेर कितें म्हणूंक सोदता काल जो इन्सिडंट घडला पळय तेचेर। आकाश नाईक आणि त्याचे काही वांगडी जे फ्रेंड जे असतात हे काल ह्या वॉटरफॉलाचेर येयलेले न्हावपा खातीर हांगासरल्यान ते नाल्या उपरांत हो जो वॉटरफॉल तुमकां दिसता ह्या वॉटरफॉलाचेर ते नाल्या उपरांत जेन्ना ते घरा येवपाक सकला देंवताले त्या टायमार तांकां वाटेर ती खण जी बाय मारलेली आसा पळय ती मेवल्या तांकां। पूण पयले जे येयलेले पळय ते ह्या वॉटरफॉलाचेर ते न्हावपा खातीर येयलेले। हो जो इन्सिडंट जालो पळय तो PC मेलो काल ती घटना आयकून खूब दुख्ख जालें आनी ह्या आमच्या बरो हो वॉटरफॉल एक बरो फेमस कोणशी वॉटरफॉल आनी ह्या पूण हो जो वॉटरफॉल आसा जो जितको बरो आसा तितको तुजी वचपाची वाट जी आसा पळय ती सामकी डेंजरस आसा। ह्या तुमी पळयलें आसतलें जे खडपांनी कशे भुरगे येताले आतां सुद्दां इन्सिडंट जावन सुद्दां आतां पळय भुरगे येताले अशे ह्या खडपांनी मातसो स्लीप जालो जाल्यार तो खडपांचेर आपडटलो तकली आपडटली आनी म्हाका आमच्या आनी हे अशे इन्सिडंट जाले आसा पळय PC मेलो ते आमकां दुख्ख जाता की ही आमकां शिक्षकांक ही सामकी एक लांछनास्पद अशी गजाल आसा। आनी हो जो काल एक PC मेलो ते अशें दिसता की ही धोक्याची घंटी तर न्हू हेचे जर स्टार्ट तर जावचें ना न्हू आनी लोक जर अशे मरत रावत आनी कितें जायत जाल्यार ही सगळी आमच्या ह्या शिरसयची घाण जातली नांव उडयतले आमचे शिरसयचे सगळे। त्या खातीर हांव एक गव्हर्मेंटाक अशें रिक्वेस्ट करता की जी अथॉरिटी आसा पळय जेचेर हे लक्ष दवरूंक जाय जेंच्यांनी लक्ष दवरूंक जाय तेंच्यांनी बेगिनात बेगीन तेजेर लक्ष दवरपाचें। कलेक्टर ऑफिस जावं हे मामलेदार ऑफिस तेंच्यांनी लक्ष दवरपाचें आनी पंचायतीक इन्स्ट्रक्शन दिवपाचें की ज्यो ज्यो अश्यो प्लेसी आसा डेंजरस प्लेसी आसा त्यो तुमी आयडेंटिफाय करपाच्यो आनी कितें जे एक्शन घेवंक जाय ती घेवपाची। This police guy passed away. He
that place I feel should be barricaded, because that place is not supposed to be used. It is not a spring, it is a well, which was, as told by the others, that this is not a well. I mean, this is not a spring, it's a well there. But this is a spring, and it is more safe over here than there. So this place, I would request the authorities to maintain it. The amount of garbage and everything, the bottles and food thing is just left and gone. If they beautify this place, it would be such a beautiful spot, and many people all over Goa know about this place. पूण अशें म्हाका एक मागणें आहा, पंचायती कडेन एक मागणें आसा आनी पंचायती कडेन मागणें आसा जावं तशें सरकारा कडेन एक मागणें आसा की हांगा ह्या स्पॉट एक तर तो हो स्पॉट बॅन करचो हांव अशें म्हणना, कित्याक 2 म्हयने पावसाचे आसता, लोकांक एन्जॉयमेंट करपाक जाय खरें, पूण पंचायतीन आनी पुलिसेन हांगा पंचायती पुलिसाक हें करून हांगासर एक पुलीस दवरचे, कित्याक आमचो निसर्ग जो आसा हो निसर्ग सांबाळटलो जाल्यार लोकांनी हांगा येवन सगळें हें कितें करता. आनी एक सायनबोर्ड घालपाचें, खास करून शेनवार आयतार चड भुरगीं हांगा येतात. शेनवार आयतार भुरगे येयल्या कारणान हांगासर शेनवारचे सकाळचे 7 मेरेन म्हाका दिसता हांगा पुलीस दवरपाचें, कित्याक हांगा एक 2-3 वाटो तरी आसात हांगा भितर सरपाक. ते प्रत्येक वाटेक असो कॉन्स्टेबल जावं पुलीस कोणी दवरपाचें आनी तांकां मातशें चॅकींग करपाचें, कित्याक सोरो येवन हांगा कांय मस्ती करचे न्हू म्हणून. आनी तें आसा तें हो सरावंडींग बी पयलीं आसलें, सगळे कडेन तशी घाण जाल्ली आसा ती. आनी ती घाण आतां काडटलो जाल्यार एक पंचायतीन कितें तरी एक स्वच्छता ड्रायव्ह तरी घेवचें पडटलें, स्वच्छता अभियान करून घेवन ते कितें तरी परिसर साफ करचो पडटलो. आनी ताचे उपरांत मागीर जे कोण हांगा येतात तांकां सारकें पळोवन तांचे जे कितें वस्तू हांगा हाडटात त्यो प्लास्टीक जावं कितें हाडटात त्यो परते व्हरच्यो आनी खंय तरी एक डस्टबीन आसता कितें आसा थंय उडोवच्यो. आनी दुसरे कडेन सगळे पंचायतीन असो सायनबोर्ड घालचे, कित्याक हांगा पयशे वचून पयल्या थंयसर हांगा येता म्हणजे एकूय सायनबोर्ड ना, जावं हो परिसर डेंजर आसा आनी सांगपा अशें कांय सांगना. हांव पंचायती कडेन मागणी करता की तांच्यांनी हांगा एक बरो सायनबोर्ड बी घालचे आनी सांगचे कितें मातशें प्लेस डेंजर आसा जावं कितें आसा सांगचें. आनी जेन्ना चड पावस पडटा तेन्ना कोण येवचें न्हू. दुसरी गजाल सांगपाचें म्हटल्यार म्हाका एक 2 पॉयंट्स जे स्पेसिफिकली मेन्शन करपाचे आसा. पयलो पॉयंट म्हणजे तुमकां खबर आसतली की थोड्याच दिसा पयलीं पावस सुरू जावच्या पयलींच आमचे गव्हर्मेंटान अनावन्स केलें, पब्लिकली सांगलें की बाबा तुमची जी वॉटरफॉल्स आसात जावं क्वेरीज आसात जावं खंय अशे एबंडंट प्लेसीस आसात थंय उदक एक्युमुलेट जाता थंय वचो नाका म्हणून स्पेशली CM सरान नोटिफाय करून सांगलें. जाल्यार म्हाका एक सांगपाचें आसा की खरेंच ह्या गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीन नोटिफाय केल्या काय कितें, की अश्यो क्वेरीज तेंच्यांनी नोटिफाय करून दवरल्यात काय कितें, तांकां खबर आसा काय कितें की कितक्यो क्वेरीज आसात, कितक्यो खणी आसात आनी कितके अशे एबंडंट प्लेसीस आसात ज्यो खूब डेंजरस आसा, उदक एक्युमुलेट जाता. आनी थंय आनी कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की आतांचे आमचे जे यूथ आसात ते खूब एडवेंचर लवर असतात, ते असल्या प्लेसीर येवपाक सोदतात आनी असल्या प्लेसीर येयल्या उपरांत ते अशे एडवेंचरस एक्टिविटीज करूंक सोदतात. तेच हांव एका गव्हर्मेंटाक विचारपाक सोदता की तेंच्यांनी ते नोटिफाय केल्लें आसा काय कितें, जाल्यार तुमी खंय आसात. जर तेजेर स्पेसिफिकली सांगतात की तुमी ते बॅन केल्यात, म्हणजे जो अर्थ तुमचे कडेन डेटा आसा तेन्ना तुमी हे बॅन करता आसतना सिरियसली बॅन करपाक जाय. ही बांय मारलेली आसा, बांय हे उदक आनी त्यांनी परमिशन घेताना तशें जाता. म्हाका सांग, एक जर बांय मारतलो WRDचें परमिशन घेवचें पडटा, पंचायतीची NOC घेवची पडटा, हे सामान्य मनशाक घडटा. आनी अशे मनीस जेन्ना हे नाका जाल्ली इनलिगलिटी करता तेन्ना तुमी थंयसर पळयना, हे कशें दिसता. हेतून जबाबदार कोण? मग सादे आमी सगळ्योच गोष्टी हायकोर्टाक वचप नाजाल्यार खंय तरी कोर्टाक. आतां तुमकांय खबर आसतली वयले आमचे प्रॉब्लम MRF शेडीचोय अजून थंयच आसा. म्हणजे ह्यो गोष्टी सगळ्योच आमी हायकोर्टाक वचप नाजाल्यार कोर्टांनीच वचून आमी न्याय मागप. सो आयज जेन्ना तुमी सगळे गांवचे लोक येयले हेचेर फुडें तुमी कितें स्टेप घेतले? गव्हर्मेंटान खंय तरी मातशें स्ट्रिक्टूय घेवपाक जाय, खंय तरी हांगासर पुलीस दवरपाक जाय. आनी अशें म्हणना की एन्जॉय करपाक येतले सगळे येतले, आनी जे स्पॉट आसा थंयसर आमच्या बाकीच्यांनी नोटिफाय करपाक जाय. काल जो एक ट्रॅजिक जो हादसो घडलो तो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलो. एक पुलीस कॉन्स्टेबल आकाश नायक पर्वरी पुलीस स्टेशना वयलो एक कॉन्स्टेबल आपल्या काही फ्रेंडा वांगडा तो हांगासर ह्या वॉटरफॉलाचेर न्हांवपा खातीर एन्जॉयमेंट करपा खातीर येयलो. आनी त्याच टायमार हो एक हादसो घडलो आनी तो जेन्ना न्हांवपा खातीर एन्जॉयमेंट करतालो तो खंय तरी बुडोन तो मयत जाल्लो आसा, तो मरण पावलेलो आसा. पुराय अपडेट जाणून घेवपा खातीर आयज आमी ह्या जाग्याचेर येयल्यात. आमच्या वांगडा काही गांवचे जे लोक आसा सिरसय ह्या गांवचे ते स्वता हांगासर येयल्या पाहणी करपा खातीर की काल जो इन्सिडंट घडलो तेचेर इन फ्युचर अशे इन्सिडंट परत घडोवंक फावना ह्या कारणाक लागून ते स्वता हांगासर पावले. आमी जेन्ना ह्या जाग्याचेर पावले तेन्ना आमी हो परिसर सगळो पळयलो.
ह्या परिसराचेर आमकां अशें दिसण्यात येयलें की चारूय सायडीन जर तुमी पळयत जाल्यार सगळो दोंगर आसा आनी दोंगरांतल्यान एक वाट जी येता पळय ती गांवांतल्यान वयता. ह्या वाटे वयल्यान सगळें दोंगराचें जें उदक जें आसा पावसान इतलें उदक ह्या एरियेन भोंवता. सगळें दोंगराचें जें उदक आसा पळय तें हांगासर एक तुमकां जी झर दिसता त्या झरींतल्यान तें सगळें उदक व्हांवोन व्हांवोन फुडें वयता. जेन्ना ते सगळे जो आकाश नायक त्याचे जे काही वांगडी जे आसात जेन्ना हांगासर ते धांवपा खातीर येयले एन्जॉयमेंट तेंच्यांनी केलें आनी न्हांवन जाल्या उपरांत जेन्ना ते परत सकाळीं आपल्या घरा कडेन वयताले त्याच टायमार रायट सायडीक जर तुमी पळयत जाल्यार जशें आमी काल तुमकां सांगलां की एक खण आसा म्हणून, पूण आयज जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना आमकां अशें कळून येयलां की काही प्रोजेक्ट हांगासर एक जावपाचो आसलो आनी त्या प्रोजेक्टा खातीर हांगासर तेंच्यांनी उदका खातीर एक बांय मारलेली, पूण गांवच्या लोकांनी अपोज केलो आनी ताका स्टे हाडलो आनी तें बांदकाम जें आसा तो प्रोजेक्ट थंय बंद पडलो. पूण जी बांय तेंच्यांनी खोदलेली उदका खातीर ती तशी तेंच्यांनी सोडली आनी ती तेंच्यांनी परत जी धापूंक जाय आसली पळय ती धापूंक ना, ती ओपन सोडली. ओपन सोडल्या कारणान जर सगळें पावसाचें जें उदक आसा जें झरीचें उदक आसा पळय तें बांयन वयता आनी ती बांय सद्या पूर्णपणे ह्या दिसांनी फूल जाता. अंदाज येयना लोकांक की हांगासर कितली ती खोल बांय आसा पळय ती. ह्या कारणाक लागून जेन्ना एन्जॉयमेंट करपा खातीर जे भुरगे जे आसा जेन्ना त्या जाग्याचेर वयतात आनी अशें काही इन्सिडंट घडटा ह्या कारणाक लागून गांवचो सुद्दां लोक जो आसा हो हांगासर येयलो आसा. तेंची एकूच मागणी आसा की ह्या एरियेन जेन्ना येता ह्या परिसरात तेन्ना जायत्यो हांगासर वाटे आसात. पंचायतीन सरपंचान असो सेक्रेटरीन असो अशा गोष्टींचेर लक्ष मारपाची अत्यंत गरज आसा. तेंच्यांनी पावसा पयलींच ह्यो जागे जे आसा हे नोटिफाय करूंक तेंच्यांनी रितसर हांगासर डेंजरस झोन म्हणून बोर्ड मारूंक जाय, वॉर्निंग दिवंक जाय लोकां खातीर. ते लोकांक हेचो अंदाज येना. गांवच्या परिसराचो सगळो जो लोक आसा पळय ते एन्जॉयमेंट पिकनीक करपा खातीर ह्या जाग्याचेर येता आनी अश्यो गोश्टी हांगासर जे घडटा ताका लागून तेंची मागणी आसा की सरकारान काही पुलिसांचो बंदोबस्त वचून सकाळीं आनी सांजेच्या टायमार हांगासर दवरचो जेणे करून तांकां इन्स्ट्रक्शन लोकांक मेळूंक शकता, वॉर्निंग दिवंक शकता. पंचायती कडेन तेंची मागणी आसा की ह्या ज्या जाग्याचेर तेंच्यांनी रितसर प्रमाणे जे सायनबोर्ड आसात पळय ते घालचे जेणे करून लोकांक हेचो अवेरनस जातलो. आतां आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की काल जो हादसो घडलो त्या हेचेर गांवचे जे लोक जे आसात पळय ते ह्या हेचेर कितें म्हणून सोदतात, कित्याक अशी इन्सिडंट जे आसात पळय ते इन फ्युचर परत घडोवंक फावना त्या खातीर अशीच अपडेट तुमकां आमी परत काल जो इन्सिडंट घडलो त्याच्या बद्दल दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गो खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, TV सिरसयच्यान.